आता ह्या रिपोर्टान कितें सांगता ते, ह्या रिपोर्ट केलो, पब्लीक हियरींग काडले, आमी सगळ्यांनी तो ओपोज केल्लो पब्लीक हियरींग नाका म्हण. कारण कितें आसलें, कित्याक ह्या रिपोर्ट जो तेणी केल्लो तितून ते कितें सांगता पळय, तेंचो दोन टेबल तुमी चॅक करपाक जाय. चॅप्टर 5 आसा तेंचो ह्या रिपोर्टान, टेबल नंबर 5.2 आनी 5.9, हेच्या दोनूय टेबलाचें कंबायन रिडींग जर केलें तर तुका सोंपेपणी कळना तें. इट्स अ कोडेड मॅसेजीस आसा भितर, तेका डिकोड करचें पडटा. आनी तें कितें म्हणटा, नुस्त्याचेर ताचो परिणाम कितें जातलो हे दोन चॅप्टरांनी तेचेर बरयल्लें आसा. ते कितें म्हणटा, फिशींग वील हॅव तीन इतरो इम्पॉर्टंट, तीन उतरां तेंच्यांनी यूज केला. पयलें उतर तेणी केलां नॅगेटीव, वील हॅव नॅगेटीव इम्पॅक्ट. सेकेंड, लाँग टर्म इम्पॅक्ट. आनी थर्ड, इरिवर्सिबल इम्पॅक्ट. आतां हे तिनूय टॅक्निकल शब्द मातशे तुमकां एक्सप्लेन करता, मातशें कळपाचें इम्पॉर्टंट आसा. पयलो नॅगेटीव, नॅगेटीव म्हणल्यार कितें, नॅगेटीव इज ऑपोजीट ऑफ पॉजिटीव, म्हणजे नुस्तें मारप्याची जे धंदो आसा तेचेर वायट परिणाम जातलो हें म्हणपाचें आसा तेंकां साद्या उतरांनी. बरें, वायट परिणाम जातलो हें म्हणपाक आसा. मागीर दुसरें म्हणटा कितें, लाँग टर्म, हो परिणाम लाँग टर्म आसतलो. लाँग टर्म म्हणजे कितें, हो फुडल्या कितल्याश्याच 50 वर्सां 100 वर्सां असो तो खंयचो परिणाम उरतलो, वायट परिणाम आसतलो आनी इतलीं वर्सां उरतलो. मागीर तिसरें तें कितें म्हणटा, आनी दॅट इज इरिवर्सिबल. इरिवर्सिबल म्हणल्यार कितें, सपोज इरिवर्सिबल म्हणजे कितें, सपोज आमी मरिना फाल्यां बंद केलें जाल्यार तरी सुद्दां तुमकां थंय नुस्तें मारपाक मेळचें ना. हेचें कारण कितें, इरिवर्सिबल कित्या खातीर, तेंचो जो ईआय रिपोर्ट आसा तितून तेणी एक्सप्लेन केला की हो जागो तुमी पळयता तुमच्या फाटसून न्हू, थंयसरली मारिना हांगसर ह्या जाग्यार येवपाचें ना, ते भितर येतले. भितर म्हणजे कशें येतले, उदकान येतले ते येतलेच, पूण उदकांतले ते खणटले, जमीन खणटले. कितली जमीन खणटले, 50,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड, 50,000 जमीन ते खणटले. दे वील बी रिक्लेमींग, ते दुसरी भायच्या दुसऱ्या गांवची माती हाडून ते दर्यान घालचे ना, तर दर्या खणटले मदें. दर्या खणून ती माती हाडटले आनी लेवल करतले सगळें. हे लेवल करून 50,000 नवी जमीन ते तयार करतले आनी ताका नवो सर्वे नंबर बी ती दिवपाक शकता कलेक्टर बी. सो अशे तरेची न्यू जमीन ते प्रिपेर करून एक तयार करून ती हांगसर मरिना घालपाची आसा. इट इज नॉट हांगसर येवपाचें ना, पूण थंय येवपाचें आसा आनी थंय नवी जमीन करून. आनी ते कितें करूंक सोदता, आतां प्रोफेसर रामराव वागान म्हाका सगळे डॉक्युमेंट धाडले, मिनिट्स बी धाडले, तुमकांय बी धाडले आसतले. ते मिनिट्सा प्रमाणे आमी पळयता, दे आर गोइंग टू डू गेमींग. गेमींग म्हणजे कितें, गेमींग खंय जाता, गेमींग काजिनोन जाता न्हू, थंय भितर काजिनो म्हणून कांय बरोवंक ना. आमी कितें करतले, गेमींग करतले. आनी गेमींग कोण करता, काजिनो आसा थंय करता. आनी तुमच्या गांवांत कितें फायदो जातलो सांगता ते, वॉट इज गोइंग बेनिफीट फॉर द विलेज एज पर द ईआयए रिपोर्ट. ते कितें सांगता की तुमच्या गांवांत जितले ट्रॉलर आसा, जितले ट्रॉलर आसा तितल्याकू आमी पेट्रोल दिवपाची वेवस्था थंय करतले. आतां तुमच्या गांवांत कितले ट्रॉलर आसा, ट्रॉलर कोणाचे आसा, कोणाचेच ना, आनी एकूय ह्या गांवांत ट्रॉलर ना, पूण अशें तेंच्यांनी बरयलां. आनी सपोजच्या पयलें हांव एक लास्ट पॉयंट सांगता, सो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. तेणी कितें सांगलां, हे जे गांव आसा, नावशेचो गांव, काकराचो गांव, अडशेचो गांव, हे तिनूय गांवांत कोण रावता ते सांगलां, खंयच्यो कम्युनिटी रावता. ऑन रेकॉर्ड तेणी म्हटलां, ह्या गांवांत सगळे रावपी लोक हे शुद्र आसा. आतां शुद्र हे लोक कोण आसा ते म्हाका बी खबर नासली, खुबसो अभ्यास करचो पडलो. हे शुद्र कोण, शुद्र हेच्या खातीर म्हाका मनुस्मृती हाचो अभ्यास करचो पडलो. संस्कृत भाशेन आसली, एक हिंदी ट्रान्सलेशन मेळ्ळें म्हाका. शुद्रा ज्या लोकांक मनुस्मृतीन बरयल्लें आसा की तांकां शिकपाचो हक्क ना, तांकां शस्त्र ग्रहण करपाचो हक्क ना, तांकां दुसऱ्यांक शिक्षण दिवपाचो हक्क ना. म्हणजे बेजिकली हे गुलाम लोक ह्या गांवांत रावता, ताचे खातीर ते म्हण ताका समजून आसा आमी जायते करपाक शकता. हो ताचो प्लेन अर्थ.